डॉक्टर प्रमोद सावंतान करून घेतलेले आसा म्हणून खंय तरी प्रत्येक घरान आयज जे चूल पेटटा त्या चुलीच्या पेटपाक आनी ताका वेगळ्या तरेचे एक सिक्युरिटी दिवपाक आमच्या राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान योग्य तरेचे पावलां घेतलेले आसा। आमी आयज जेन्ना आमचे मदीं आयज आमी पळयता लोक हांगा उपस्थित आहा आनी जो गरीब मनीस आनी गरीब घटक जो आसा विकसीत भारत 2047 म्हणून भाशण आमी करत आयिल्ले आसा। आमचे मुख्यमंत्री जेन्ना परत परत तेजेर भर दिता आमी पळयता की हे विकसीत भारत म्हणजे कितें। देशाचे प्रधानमंत्री विचारधारा आमच्या फुड्यान दवरलेले आसा आनी देश आनी राज्य विकसीत करपाक योग्य तरेचे नेतृत्व जाय आनी आमचे मदीं डॉक्टर प्रमोद सावंतान योग्य तरेचे निर्णय आनी योग्य तरेचे लोकांक वेगळे मळार फुडें व्हरपाचो तांणी प्रयत्न केल्लो आसा। आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोवा म्हणपी हेच मुख्यमंत्री आयज वेगवेगळे तरेन वेगवेगळे स्कीम फुडें व्हरपाक आमचे मुख्यमंत्रीन आमकां योग्य तरेचे प्रत्येक मंत्रीक मार्गदर्शन केल्लें आसा। आयज आमी हे सगळे आमी पळयतात बॅनर होर्डिंग सगळे कडेन लायिल्ले आसा। माझे घर योजना म्हणजे म्हाजे सारको एक आमच्या 70च्या परिसरांतलो हांव जे नेतृत्व आमच्या परिसरांत भारतीय जनता पक्षाचे करता आमचे गरीबातले गरीब घटक हांकां सगळ्यांक जे त्रास जाता ते इतले वर्सां आमी पळयला की ह्या लोकांक इतले त्रास जे जाता अलवाराचे जमीन असू सरकारी जमीन असू कुमेदादाचे असलेले जमीन इतल्या वर्सां ज्या लोकांनी घर बांदून आपले स्वप्नाचे घर तेंचे आसा ते आपले घर आपले म्हणून शकले ना। जायते सरकार आयले जायते सरकार आमी पळयल्ले आसा आनी ह्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जे नेतृत्व डॉक्टर प्रमोद सावंत करता त्या सरकाराच्या माध्यमांतल्यान ह्या विधानसभेन जायते आमी पळयला की संघर्ष जालो। हे संघर्षाच्या फाटल्यान एकूच हेतू आशिल्लो की गोंयचे जनतेक आनी आमच्या गांवाच्या वाठारान आमचे असलेले लोक आनी इवन अर्बन एरियान असलेले आमचे भाव भयण हांकां योग्य तरेचे एक सिक्युरिटी दिवपाचें काम प्रमोद सावंतान केल्लेलें आसा। केन्ना केन्ना आमी म्हणटा की भाऊसाहेब बांदोडकर आमचे मदीं आयज सुदीन ढवळीकर म्हाजे व्हडले भावा सारके हांगा उपस्थिती आमचे मंत्री आहा आमी सदां याद दवरतात गोंय राज्याक एक वेगळे तरेचे फुडें व्हरपाचो तांणी सुरवात जी केल्ली आयज आमी म्हणू शकता की आयज वेगळे एक सोन्याच्या अक्षरान बरोवपी हे सरकार आनी हेजे नेतृत्व करपी सरकार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी योग्य तरेचे नेतृत्व दिल्लें आसा की प्रत्येक गरीब घटकाक आपले मना सारके जे तांकां जाय जे इतले वर्सां जे आशिल्ले ह्यो सगळे गोष्टी फुडें व्हरपाक म्हाजी घर योजना हाडलेले आसा। म्हाका दिसता आमी सगळ्या लोकांनी डॉक्टर प्रमोद सावंताक ताळयोनी आमी तांचो एक वेगळ्या तरेचो सत्कार आमी करपाचो आमी प्रयत्न करपाक जाय। भाशण आनी घोशणा दिवपाक सोंपें आसता सरकार चलोवपाक कठीण आसता। आपूण फाल्यां मुख्यमंत्री जावन ह्यो गोष्टी करतलो ते बी सांगपाक सोंपें आसता। आयज हे सगळे सांगतना आमी पळयतात की वेगवेगळे तरेचे आयज आमी पळयता की संघर्श करपी अशे आमी लोक पळयतात पूण हे काय सरकार घडयतले हो व्हडलो प्रश्न। सरकार कोणाचो सत्तेर आहा हो आमी समजून घेवपाची गरज आहा। आयज मुख्यमंत्रीन सांगलेले आसा की 12,000 सुमार भुरग्यांक संद्यो गावतल्यो वेगळे तरेन संदी दिवपाचे प्रयत्न मुख्यमंत्री करता आनी हे भुरग्यांक आनी तरुण पिढी आनी युवा शिकलेले आमचे बेरोजगार फौज जे भुरगे जे गोंय राज्यान आहा हांकां बी योग्य तरेन फुडें व्हरपाचें काम हे नेतृत्व करता। आयज आमी सगळे जे हांगा उपस्थिती लायिल्ले आसा कारण आयज आमचे मदीं आमचे सगळे हृदय नासलेले एक वेगळे तरेचे नेतृत्व अमित शाहजी आमचे मदीं आयज येता। देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी जे देशाक विकसीत भारत म्हणून फुडें व्हरपाचो ते प्रयत्न करता आयज त्या तरेचे नेतृत्व हांवें गोंय राज्यान डॉक्टर प्रमोद सावंत जे नेतृत्व करता ह्या सरकारान हांव मंत्री जावन म्हाका एक अभिमान आहा की हे सरकार योग्य तरेन फुडें वचून 2027 बी आमी आमचो सरकार हांगा वांगडी जे आमचे सगळे बसल्या योग्य तरेन आमी फुडें व्हरूंक शकतले। हे सरकार जेन्ना आमी नेतृत्वाचें उलयता सरकाराचें नेतृत्व ह्या तरेन आसपाक जाय जे आपल्या हृदयाक जे दिसता की गरीब घटकाक योग्य तरेचे न्याय आनी सामाजीक न्याय हांव सदां भाशणांत म्हणटा की योग्य तरेच्या लोकांक आनी गरीब घटकाक आनी संघटीत समाज जे आमी जेन्ना म्हणटा हे संघटीत समाज म्हणजे आमी सगळे लोक आयले तेजे भितर हांगा खंयचो कास्ट येवंक ना धर्म येवंक ना कांयच ना आमी श्रीमंत ना मंत्री ना आमी सगळे लोक एक समाजाचे म्हणजे एक संघटीत समाज म्हणून आमी जे कितें उलयतात हे तत्व आनी हे सगळे फुडें व्हरपाक आमचे मुख्यमंत्री प्रयत्न करता। आमचे मदीं ऑलरेडी आमचे अमित शाहजी आयिल्ले आसा हांव चड वेळ न घेता
आम्ही सगळ्या लोकांनी आमच्या मुख्यमंत्र्याक सहकार्य करपाची गरज आहा. इतलेंच सांगून आमचे स्वप्न जर पुराय करपाक जाय जर आमचे मुख्यमंत्री फुडें व्हरतले, देशाचे नेतृत्व फुडें व्हरतले. इतलेंच सांगून माझे 2 शब्द पूर्ण करता. देव बरें.